Praise the Lord. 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 Online. Praise the Lord. आयज हांव खेरीत एक टॉपिक उलोवचें आहा. बट तुमचो भावार्थ हांव देवाच्या उतरान दाखोवपाक सोदतां. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. भावार्थ म्हणपाक इजी न्ही. येदेशे ल्हान भुरगे भावार्थ ठेवपाक शकता. मामी चॉकलेट दितली म्हणून भुरग्याक खबर आसता. मामी आनी दादा मोग करतलो म्हणून भुरग्याक खबर आसता. हालेलुया. तेचो भावार्थ आनी तुमचोय भावार्थ सेम. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. सकाळी फुडें हांवें रात्र आयकूंक म्हणलें भावार्थ एक इजी टॉपीक बट तें मातशें चड डिफिकल्ट आहा. कित्याक डिफिकल्ट आसा? इजी वर्ड भावार्थ. आयचे खेरीत टिचिंगान हांव भावार्थाचेर उलोवचें ना. पूण तुमचे भावार्थाचेर हांव उलोवचें आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजो आनी तुजो भावार्थ कितें तो? हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. कितले जाणां भावार्थ आसा? दुसऱ्यांक ना. कितले जाणां आसा? भूत दिसता तुमकां? मातशी कितें चलता म्हाका चोयनू बी रावन दिसता. हालेलुया. भूत दिसता? भूत न्ही, देवाचे भुरगे. रातरान सांगलें तें खरेंच. जेन्ना एक ओस्तुरी देवाचे उतर दिता तेन्ना सोयतान खाला पडूंकूच जाय. हालेलुया. कित्याक पडपाक जाय? कित्याक? हालेलुया. कित्याक जेजू दादल्याचो मोग करता, बायलाचो मोग करता. अशें न्ही जेजू म्हजेच पासून मेला तुजेच पासून न्ही. जेजू दादल्या पासून मेला आनी बायला पासून मेला. जेजू बायलाचो एक सुटकेवण देव आनी दादल्याचो सुटकेवण देव. हालेलुया. बापान केन्नाच आमकां डिस्टिंग्विश करूं ना. आमी डिस्टिंग्विश केला. कितें म्हूण डिस्टिंग्विश केला? तो ब्रदर, आय मीन टू से नॉट ब्रदर, तो दादलो पातकी आनी ही बायल बरी. ही बायल पातकी आनी तो दादलो बरो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तेन्ना कितें जाता? आमचो भावार्थ आमी डिस्टिंग्विश करता. अशें न्ही पेकोडी टायमा भावार्थ येना. भावार्थ सगल्या वेळार येता. स्वताच्या वेळार येता, वायटाच्या वेळार येता. सारकें? हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. सगळे टायमा डायरेक्ट टॉपिकाचेर वचपाक मेळना. कित्याक पयलीं बॅटरी चार्ज करपाक पडटा. मागीर ती फूल जाल म्हणटकूच ती मागीर चलोवपा पडटा. हालेलुया. नाजाल्यार न्ही ती डीम आसता आनी चलयता सुद्दां ब्रेक मारता तेन्ना न्ही एक जोक मारपा पडटा. तेन्ना परतून स्टार्ट जाता. आनी मागीर घराको पावता तेन्ना कितें जाता जाणा? बॅटरी मागीर परत डीम जाता. मागीर संडे परतून भावार्थ येता. स्टार्ट जाता. तेशी ती आमगेलें जिवीत भावार्थाचें. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आयज सगळीं पोस्टर्स बरी हॅप्पी येयली आसतली. पूण न्ही म्हाका न्ही तुमकां हॅप्पीचो न्ही बरें दिसना. कित्याक सांगू? जेन्ना हांव देवा भितर येयलें न्ही हांव दुखेस्त जातलें. कित्याक? देवा हे सगळे गुन्यांव हांवें केला तरी पूण हांव हॅप्पी? आय शूड नॉट बी हॅप्पी. हांव हॅप्पी जावपाक शकना कित्याक हांवें तुका दुखयल्लें आसा. हालेलुया. आज कितलीं जाणां जेजूक एक्सेप्ट केला म्हूण हॅप्पी जाता. डोंट बी हॅप्पी. हॅप्पी जायनाकात. गिल्टी जायात, निराशी जायात. कित्याक म्हूण ती चूक केली म्हूण. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना निराशी जातली तेन्ना तुमचो भावार्थ वाडत वाडत वतलो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड.
स्टार्ट मारया. आय वॉन्ट टू सी अ स्माइल. कित्याक हांव केन्ना चुकून मेळटा, चान्स मेळटा टिचींग दिवपाक. आशेता फाटल्यांतल्यान हांवें कितें जाता हेंकां सारकें शिकयता दिसता. जेन्ना मेळटा न्ही हांव सगळें प्रिपेर करता. हे पॉयंट हांव सांगतलें, हे पॉयंट सांगतलें. पूण जायना. जेन्ना टायम येता न्ही देव दुसरेंच उलयता. हालेलुया, हालेलुया. कित्याक उलयता? कित्याक देव पयलो म्हाका शिकयता. देव म्हाका पयलो शिकयता. आनी सदांच हांवें पयलें दुसऱ्यान घेतलें आनी हांवूच शिकला फायदो ना न्ही. हालेलुया. पयलें हांवें शिकपाक जाय. पयलें हांवें भावार्थान भितर वचपाक जाय आनी मागीर तेन्ना सगळीं भावार्थान येतलीं. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. ब्रदरान स्टार्ट करचे पयलें हांव फाटल्यान वर्शीप करतालें आनी एकूच मुगे कानार येयलें. म्हाका खबर ना कितें तें. आयच्या दिसा म्हाका म्हज्या जिवितान 3 जाणां लागीं देव उलोवपाक सोदता. 3 जाणां लागीं. आनी सेम हांव शॉक जालें. ब्रदरान 3 जाणां कित्याक विश करपाक लागलें. लायला हांव शॉक जालें. देवान कन्फर्म केलें तुजो भावार्थ. आयज तूं भावार्थान वच. देव तुज्या तोंडांतल्यान उलोवपाक सोदता. हालेलुया. हांव एक एम्प्टी वेसल. हांव फील गिल्टी जाता. देवा हांवें कितें केलां? आय फील गिल्टी. पूण देव म्हणटा तूं भावार्थान वच. तुजे भितर हांवें रोयला. तुका हांवें विचला. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आर यू अ ट्रू ओवरकमर ऑफ इटर्निटी? म्हणजे खरेंच तूं स्वताचे सासणीकायेचे जिवीत जिवंक गेलाय? क्वेश्चन मार्क. तूं गेलाय सासणीकायेचे जिवीत? हालेलुया. हांव भावार्थाचें जिवीत म्हणना. हांव म्हणटा सासणीकायेचें जिवीत. कोण गेला? खरेंच गमता तुमकां कितें म्हणटा तें? गमता? आर यू अ ट्रू? ट्रू म्हणजे सोत. ओवरकम म्हणजे सगळे वाटे तूं धांवताय जैतिवंत जावपाक. इटर्निटी ऑफ इटर्निटी म्हणल्यार देवाची, जेजू क्रिस्ताची जिवीत. हालेलुया. सोंचपले हांव कितें म्हणटा सोदता तें? म्हाका इजी टॉपीक घेवपाक नाका. कित्याक इजी टॉपीक फेथ इजिली म्हाज्यान दिवपाक जाता. बट हांव देवाच्या नांवान आत्म्यांतल्यान देवाक सांगता चलोय म्हणून. हालेलुया. मनीस येदो भुरगो सुद्दां टिचींग दिवपाक शकता. कशें? आपणाच्या जाणबायेन. पूण जो कोण देवाच्या आत्म्यान टिचींग दिवंक सोदता त्यो ताकाच आदार करता. हालेलुया. जे गुपीत आसा. म्हाका एक दीस केन्नाच खबर ना. केन्ना म्हाका म्हणटा कशें हांवें म्हणलें. पूण देव दाखोवन दिता. तूं वच. तूं भावार्थान वच. तूं आत्म्यांतल्यान वच. आपूण तुजे सांगाताक आसतलो. आनी खरेंच म्हज्या सांगाताक देव आसा, आसतलो आनी आसलोलो. हालेलुया. आसा, आसतलो आनी पास्ट आसलोलो. कित्याक तोच देव. सगळीं मनशां मरून गेलीं पूण तोच देवान आजून पसून तोच देव आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आर यू अ ट्रू ओवरकमर ऑफ इटर्निटी? खरेंच तूं सासणाचो रस्तो सोदताय? कितले जाणांनी सोदल्यास आनी कितले जाणांनी प्रयत्न केला सासणाचे रस्तो सोदूंक? हालेलुया. कितले जाणांनी? हांव स्पेशली विचारपाक सोदता कितले जाणांनी सोदला? गेला. सगळे म्हणटा पेकोडी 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 पेकोडी. एनीबडी कॅन से पेकोडी मेळटा. पूण कोण उत्तर पयलें मानून घे म्हाका कोण सांगची ना. हालेलुया. कोण गेला? पयलें उत्तरान गेला आनी मागीर पेकोडी फाटल्यान. कोण गेला? दॅट्स युअर फेथ. तोच जावन आसा म्हजो आनी तुमचो भावार्थ. हालेलुया. आमकां न्ही दूदूच जाय पिवपाक. आजुनूय सुद्दां 15 वर्सां 10 वर्सां
ल्हान भुरगे दूध पयलें सोदता आनी मागीर कितें सोदता सॉलिड फूड आमकां नाका फकत दूध मेल्यार पासून दूदू घेवन मरतलो दूदू पिवन मरतलो हालेलुया तो आमचो गांवांत जावन आसा जेजू क्रिस्त कितें म्हणटा वॉस पावल घाल हालेलुया प्रेज द लॉर्ड Why you accepted Jesus in your life? कित्याक तुवें जेजूक आपणायला कोणू सांगपाक शकता म्हाका Don't worry, I'm your friend. You are my friend. You and I one blood of Jesus Christ. Hallelujah. हांव व्हडलें मनीस न्ही हांव येदेशें आनी म्हाका सदां न्ही धाकटेपणान एक्ट करपाक दिसता बिकॉज न्ही लांडिकाय न्ही मनीस न्ही आत्म्यांतल्यान शिकता हालेलुया हांव खंयूय वचून लांडिकांनी पिशे कोतान मागीर टक मेळे घातले बोल्सान आनी त्या मनशा म्हजे लांडिकाय दिशी मनीस जिखून येता हालेलुया वाय एक्सेप्टेड जीसस हांव कोणाकूच विचारतलें आयज हालेलुया I'll ask the followers of Christ first because if followers are not following your views of telling others, right? सारकें न्ही कोणे पयलीं जिवीत बदलल्यार तांकां पयलीं विचारपाक जाय Why you accepted Jesus? To follow me. Okay? I'll ask you. Jesus बगोन कोण ना Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. जेन्ना देव म्हाका शिकयतालो न्ही हांव मातशें इजी घेयलें बिकॉज बायबल इजी सांगता हालेलुया जेन्ना पवित्र आत्म्या म्हणलें देवा हांव नको कितें दिवपाचें तें भावात इतलीं वर्सां सगळीं भावात म्हणटा खरो भावात कितें देवा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड जस्ट गो टू द टॉपिक Are you a true overcomer of eternity? Hallelujah. Jesus Christ, what? Sought, Chivit. कितली जाण Understood what I mean to say? Jesus Christ, स्वतःचो देव म्हणून तो वाट जावन आसा. Hallelujah. Jesus Christ overcomer म्हणजे सोच जावन आसा जो कोण स्वताक वयतलो तोच वयतीवन जातलो हालेलुया इटर्निटी म्हणजे कितें जो कोण जेजूक फाटेता आनी जेजूक सोदता ताका जिवीत मेळटली इज इक्वल टू जीसस इज द वे ट्रूथ एंड लाइफ हालेलुया प्रेज द लॉर्ड सजमले टॉपिकाचे मीनिंग तो सजमले हांव कितें म्हणून सोदता ते इट्स व्हेरी कॉम्प्लिकेटेड बट इफ यू बिलीव इन जीसस इट इज नॉट कॉम्प्लिकेटेड हालेलुया जोरी तो तूं जेजूचे विश्वासता आत्म्यांतल्यान विश्वासता आत्म्यांतल्यान बाबाक ठेवता तेन्ना देव न्ही पयले उतरांतल्यान तुका आत्म्यांतल्यान दाखयता हालेलुया पेकोडीच आयच्यान कोणेच दिवपाक शकता मेडिसिन वखदां डॉक्टरान पेकोडी दिवपाक शकता दिवपाक शकना गाठ मारताय तुमी बेलाची एश करून ओपन योर माउथ दिवपाक शकना Hallelujah. Praise the Lord. Verse. No. Did you accept Jesus as the only way, truth, and life? Hallelujah. Hallelujah. कोणी accept केला thoughts, वाट, सॉंग आणि जिवीत म्हणून कोणी accept केला
एक्सेप्ट केला? कोणे एक्सेप्ट केला? आय वॉन्ट टू सी द पीपल. म्हाका पळोवपा जाय. हात वयर काडा. कोणे एक्सेप्ट केला? खरेंच जेन्ना ही बस काडटाली हांव पयलें हांव वाचून देलें. बिकॉज आय फेल्ट लायक द वे ट्रूथ एंड लायफ इज ही बस. कोणूच म्हणपाक शकता वाट सॉफ्ट जिवीत. हालेलुया. कितले जाणांनी एक्सेप्ट केला? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 almost 15 20. Okay. Corinthians 1:20 कित्याक देवान केल्ल्या कितल्योय पासावण्यो ताचे सोबे खोरीत जाल्या आनी ह्याच पासून ताची बोली देवाक महिमा दिवचे खातीर आमी आमेन म्हणटा. Hallelujah. Praise the Lord. कित्याक देवान केल्या तितल्यो पासावण्यो ताचे सोबे होईत जालात. Hallelujah. ना जालात, ओय जालात. ना जालात, ना जालात, ना जालात, ना जालात. ऐकपा येना. एक एकल्याच्या जिवितान त्यो पासावण्यो वय जालात का ना जालात? हे सायडी ऐकपा येना. यादव उतर म्हणटा जी धाकटी आहा ती चोड आवाज येवपाचो. पूण हिंग मातशें न्हिदलाय हो पाट आउट ऑफ ग्राउंड म्हणटा तो. जागृत रावात. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. कितली बरी स्माइल हाडटा चोय तुमकां. तेची सोबेपणां दिना कोणा पूण तुमकां दिता देवागे नांवान. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक देवान केल्या तितल्यो पासावण्यो ताचे सोबे वय जाल्यात. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आय रिसीव इट. हांव रिसीव करता. जेजूच्या नांवान जी पासावणी बापान केल्ली आसा त्यो वय जालोल्यो आसा, आसतल्यो आनी आसत रावतल्यो. हालेलुया. ओल्ड टेस्टमेंटान ओल्ड कव्हनंटान पासावण्यो बरयलोल्यो त्यो न्यू कव्हनंटा पासावण्यो जाल्यो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आणि जी न्यू कव्हनंटान बरयलोले पासावण्यो अजून जावना. जाला? जावना. तरी पूण आमी क्रिस्तांव लोक म्हणजे जेजूक मानता तो लोक एक तागड्यान आनी दुसरे तागड्यांतलो डिवायडेड बाय करपाचो लोक आयज म्हणटा आमे एक्सेप्ट केला की आमे जेजू क्रिस्ताची वाट सोत आनी जिवीत जियेता म्हणून. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेन्ना ओल्ड कव्हनंटान जेव्हा देवान प्रॉमिस दिली ती न्यू कव्हनंटान सक्सेसफुल जाली. हालेलुया. जेन्ना न्यू कव्हनंटान देवान प्रॉफेसी दिली रेव्होल्युशनान बरयलेली ती प्रॉफेसी आता घडोवन येता. हालेलुया. म्हजो प्रश्न जावन आसा तुवें खरेंच जेजू वाट सो जिवीत म्हूण घेतलाय? घेतलाय. सातवो रातीर कितें जावन आसा आमचो? प्रॉमिस लँड. हालेलुया. सोयतीमोन जावपाचो. हालेलुया. मोजेसान कितें केलें? लोकांक शिकयलें, शिटकावणी दिली. तरी पूण तांचो भावार्थ नासलो की देवानूच मोजेसाक प्रॉमिस दिल्ले, उतर दिले हे वाटेन चलपाक. सजमता कितें म्हणटा ते? सजमता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या जिवितांत आमी कितें म्हणटा थोडे जाणांक सजमवचे ना. लास्टाक सजमवतले हांव कितें म्हणटा तें. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जेजू क्रिस्तांव आसा वाट सो जिवीत. ओल्ड टेस्टमेंटान जेजू बाप हेरीत म्हणटा आपूण एक पूत धाडटलो. हालेलुया. एक टेस्टमेंटान बरयलोलें आसा.
प्रेज द लॉर्ड. आणि हाचे पासत ताचे वरवीं देवाक महिमा दिवचे खातीर आमी आमेन म्हणटा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना मोसेसान ते लोकांक म्हणलेले देवान आपणाक सांगला इजिप्तसून इस्रायलाक वचपाक तुमकां सुटका दिवंक. हालेलुया. कित्याक मोसेसाक जाय आशिल्ले तेका सुटका दिवंक? कित्याक बापान तेका सांगलेले, पवित्र आत्म्यान तेका सांगलेले. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आयच्या तेंपान आमी म्हणटा ओय जेजू म्हाका सुटका दितलो. कित्याक सुटका दितलो म्हणटा? आमी कुडी रुपान चित्ता आमचे कुडीक आमकां सुटका जाय. आमचे कुडीक भावात जाय. हालेलुया. सारके आमचे कुडीक जाय न्ही. कोण मनीस आसा म्हणपाक सोदता म्हाका भावात आत्म्याचो जाय म्हणून. हालेलुया. कोण म्हणटा ना. कित्याक आमचो फोकस आमी देव वाट सो जिवीत कितें म्हूण घेतल्या आमचो भावात कुडीचो जावपाक जाय म्हणून. हालेलुया. सोजमले. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. सोजमले. प्रेज द लॉर्ड. आमचो भावात आयच्या दिसा खेरीत म्हणला हांव कुडी रुपान उलोवचें ना भावान, हांव आत्म्याच्या रुपान उलयतलें. देव कितें सांगपाक सोदता ते आत्म्याच्या रुपान. हालेलुया. कुडी रुपान कोणूय दिवपाक शकता एग्जाम्पल्स, बट आत्म्यातल्यान देव म्हणटा आपूण वाट सो जिवीत आसलें तूं म्हजे वाटेन स्वता जिवितान कित्याक म्हूण येना. हा म्हजो प्रश्न तो. तुका खबर आसा की न्यू ओल्ड टेस्टिमंटान जेजू बापान पुरावे केले, प्रोफेसी पुरावे केली न्यू टेस्टिमंटान. तुका तेही खबर आसपाक जाय की ते येता त्या दिसा ती प्रोफेसी पुरावी जातली. रेव्होल्यूशनाच्या पुस्तकान बरयला ती पुरावी जातली. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. कोणा डाऊट आसा जातली काय ना ती? हा होरेच जातली. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. ए दिसान फोन कॉल हांव घेता आनी जायते लोकांक हिंगा उतर मेळटा सिस्टर हे जातले अमके जातले परतून फोन करताय. एकू म्हजे कडेन मुको एक सोल्युशन आहा तेका मुको फोनाचेर कोण उलोवपाक सोदना. फोनार ब्रदर ना ना तो प्रेयर करता. सांगपा पडटा स्वता ते सांगपा पडटा. मुगो कितें उलोवपाक सोदना बिकॉज आय हॅव ओन्ली आन्सर. एकूच आन्सर आहा म्हजे कडेन आनी एकूच आन्सर फॉरएवर रावतलो. कोणे फोन केला एकूच आन्सर आनी म्हजे जिवितान तोच एक आन्सर जावन आसा. देवान ऑलरेडी केले. तूं आनी हांव डावट करपाक कोण? तुवें देवाक जोल दिला? तुवें देवाक जोल दिला काय देवान तुमकां जोल दिला? कित्याक तुमी वाट जिविताचे आनी स्वताचे थेबाडा करून उडयता? हालेलुया. कोणताय न्ही तेडप थेबाडा? तेन्ना तुमचो भावात खूंय गेलो? म्हजो प्रश्न तो. हांव ब्रदरा सदां म्हणटा हांव डायरेक्ट सांगू रे तेंकां. हांव सांगता जेन्ना ब्रदर आसना न्ही तेन्ना हांव खरें सांगून उडयता. हांव मोका पे छोका म्हणटा. म्हज्या टीम मेंबरा पासून जेन्ना ब्रदर आहा तेन्ना उगी करता. जेन्ना तो ना न्ही आनी जेन्ना उतरांतल्यान तेंकां सांगता न्ही ओपाऱ्यान तेन्ना तेंकां कळना. जेजू क्रिस्त ओपाऱ्यान सांगतालो ओपाऱ्यान शिकयतालो फकत तुम त्या डिसायपलाचे आनी लोकां उद्देशी आशिल्ले तो ती कशे भाशेन घेताय ती. हालेलुया. जशे तुमी भावाट हांव भावाट आत्म्यांतल्यान घेता तुमचो भावाट कुडी रुपान. सो दॅट्स द डिफरन्स. एक एकल्याचो डिफरन्स आसा तो भावात कसो घेता तो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थोडे जाणांनी इजिप्त टू इस्रायल वचपाक थोडी जाणांनी देवाक पाठ करूं ना. तांकां दिसलें जे ती कितें कोत्ताय न्ही ते रॉंग म्हणून थोडे जाणांनी आनी तांकांच देवान साल्वार केलें. हालेलुया. उरलेली चल गए. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड.
पयले तेपाक देव वाट करतालो. कोणा सांगता? प्रॉफिट्सा सांगता. भाकणारा सांगता देव वाट करतलो. कित्याक म्हूण वाट करतलो? तांकां सुटका दिवपाक न्ही, तांकां दाखोवपाक की तो खरो देव जावन आसा म्हणून. हालेलुया. आयज म्हाका तुका सुटका कित्याक मेळटा? देव कित्याक दिता? इतली पाकी आसून पासून देव कित्याक दिता? देवाक जाय आमी ताजे कडेन वचपाक कुडी रुपांनी. हॅलो, कुडी रुपांनी. प्रेज द लॉर्ड. कुडी रुपांनी. जेन्ना हांव एक रेतीरा आसलेले, खरें सांगता, हांव सकाळीं उदकाच करतालें. म्हाका अशें दिसलें लायक हांवें कितें म्हूण केलां. फर्स्ट टायम हांव रेतीरा येयलें. आय टेल यू, हांव बसतालें. सॉरी, आय वॉज सिटींग एट द बॅक. फाटल्यान बसतालें. जेन्ना फर्स्ट टायम हांव रेतीरा येयलें तेन्ना म्हळ्यार सगळें फोकाण दिसलें म्हाका. सगळें फोकाणां. सेकंड टायम हांव येयलें, हांवें पयलें म्हणलें म्हजे ओतम्यान, म्हजे कुडीक दाग आसा, तो हांवें काडपाक वचपाक जाय. हांव वचूना, म्हाका मिलाक जाय म्हणून. आय वॉज जस्ट 23 years old. I mean to say 22 years old. Hallelujah. 2007 एक स्टोरी जाली म्हज्या जिवितान. म्हजो भाव सोंपलोलो आनी लायक हांव खूब निराशी आसलेलें. सो मुगे कोण मामी बेंगलोर आसताली आनी की ची म्हाका कित आवय, एक मुगे फ्रेंडागे आवय ती चोयता ती, तेन म्हाका रेतीरा व्हरलें. रेतीर म्हणजे ते एक घरा जातालें आनी तेन म्हणलें हांव भितरल्यान रडलें. देव बीन कोण ना कित्याक जाताय कांय ना. तेन म्हाका बायबल वर्सीस दिल्ले बरोवन. हांवें कितें केलें तें जाणा, घराको गेलें आनी पिल्लें राबान. कित्याक पिलें? कित्याक म्हजो डिजायर आसलेलो, देवा तुवें म्हाका म्हज्या भावाक कित्याक साल्वार करूं ना. म्हजो डिजायर तो नाशिल्लो. म्हजो डिजायर पेकोवणी घेवपाचो आसलेलो. हालेलुया. जेन्ना म्हाका कळ्ळें देव कोण तो, म्हजे ओतम्याची म्हाका भिरांत येयली. हालेलुया. जे इम्पॉसिबल आसलेलें तें म्हाका करपाक पडलें. ते बडा लोक सगळे खावपाक पडले, पूण जेजू क्रिस्तान म्हाका विक्टोरियस केले, सोयतीवंत केले. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना म्हाका 2 ऑप्शन आसलेले म्हजे कडेन, एक देवाक सोदपाक आनी एक मनशाक सोदपाक. एकू ऑप्शना कडेन गेलें हांव. चिंतून आसलेले हे देवा सोदता ते वाटेन फकत 7,000 आहाय म्हणून, आनी हे वाटेन जायते आसलेले. जेन्ना लास्ट इयर म्हाका कळ्ळें 7,000, तेन्ना हांवें नियाळ केलो. अरे एलोशा, देव तुजे सांगाता आसलोलो, आसा आनी सदांच रावतलो. आज तुज्या जिवितान एक प्रॉब्लेम आसा, हेल्थ प्रॉब्लेम आसा, हांव तुका सुटका दितलो. देव म्हाका ते दिसाक ते सांगपाक सोदतालो. तुजो फोकस नासलोलो खंय, पूण हांव तुका उक्तापून कित्याक करता, तुजो भावाक म्हजेर देंवपाक. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आनी हाचे पासून ताचे वरवीं देवाक महिमा दिवचे खातीर आमी आमेन म्हणटा. हालेलुया. आमेन म्हणचे जाले. आमेन म्हणचे जाले. आमेन म्हणचे आमेन म्हणचे आमेन म्हणचे आमेन म्हणचे. आयज सोड म्हाका कोणू फोन करून दी जायना म्हण. एक लाख सांगता हांव. जाले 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 आनी जातलेच. तू देवाच्या फाटल्यान वच, जातले. जर तू देवाच्या फाटल्यान वचून सुद्धा वचना सुद्धा देव तुका उतर दिता, जातले म्हणून तू व्हडलो बागी जावन आसा. खरेंच व्हडलो बागी जावन आसा. कित्याक बागी जावन आसा? कित्याक इतले पाकतप करून सुद्धा देव तुजो मोग करता म्हणून. हालेलुया. सोजमोले न्हिदलो ना ती हालेलुया म्हणून. स्लो उठपा पडटा. कित्याक जेन्ना स्लो उलयत न्ही तेन्ना कळटा चोर किधर है.
हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आमेन Amen. आमेन Amen. कळ्ळें तुमगे आमेन म्हाका जेन्ना ब्रदरान सांगली सिस्टर ब्रदर तुका न्ही देव न्ही आयच्या दिसांनी तुगे बँक बॅलन्स न्ही इनक्रीज करपाक आमेन भितरल्यान सारके आत्म्यांतल्यान पुटी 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 आमेन जाता जेन्ना देवागे उतर येता न्ही आमेन जातलें रे गो काय जावपाना देव म्हणटा हिंगा मोचे नांवान होय आसा मोचे नांवान आमेन जातलेच जाले आनी जातलेच कित्याक तो आमचो क्रिएटर जावन आसा हालेलुया हांव आनी तूं डावट करचें न्ही हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Hebrews 11:40 कित्याक आमचे खातीर देवान अदीक मोठी येवजण थारायल्या ती सोगली फकत आमचे बरोबर सोपून पावलोली ताची खुशी हालेलुया प्रेज द लॉर्ड कसली येवजण आसा देवाची आमच्या जिवितान हा कसली येवजण आसा येवजण म्हणल्यार प्लॅन कसलो आसा कसलो आसा हे सिस्टर थिएटरा येयले म्हणून पिक्चर चलो तिंगा थिएटरा वचपाक आनी आवय टक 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 सगळे टिक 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 आनी जेन्ना देवागे उतरां येवपाक आनी ना गो मातशें रांदपा जाय गो मातशें काम आसा गो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आशेत तुमकां हांसोवपाक पडटा हालेलुया कित्याक तो न्ही म्हाका तो कुडी रुपान नाका म्हाका तो भितर आत्मो आहा न्ही तेका एटॅक आहा सारकी गोली सारकी टिक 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 सारकी तितून गोली आहा मुगेली कित्याक देवाक आमचो आत्मो जायो हालेलुया आमचो आत्मो आमची कूड नाका देवाक हा आत्मो जायो आत्मो आत्मो कितें जेन्ना गो बायलांक आसता कशें मोग करताय आमी आत्म्यांतल्यान न्ही हॅलो डार्लिंग 2 दीस डार्लिंग म्हणटली जी कोण होरे आत्म्यांतल्यान मोग करताय न्ही वर्सा वरस ती सांगाता आसता देव तांचे सांगाता आसता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाची येवजण कितें आसा तुमच्या जिवितान ओके इजी वे देवाक कितें जाय तुज्या जिवितान आ कोणू सांगपाक शकता रेतीन स्टार्ट जावचे पण टिचिंग स्टार्ट जावचे पयलीं एकूच म्हणलेलें आसा देवान म्हाका 3 जाणांक पर्सनली प्रेयर करपाक म्हणजे पर्सनली म्हणजे चूज करपाक लायलें म्हाका 3 जाणांक आनी तेन्नाच ब्रदरान 3 जाणां आदी म्हणला हांव शॉक जालें म्हज्या भावात आसलो सो म्हज्या भावात हांव भावात तुका विचारता तुमच्या जिवितान देवाक कितें जाय कितें जाय आ किती जाण म्हणटा आत्मा म्हणून येशूचो खूप केलेलो. हा येशूचो पाठलाग. हांव म्हणटा जेजूगे फाटल्यान तुमी कोन्नाय हांव म्हणटा आमी जेजूगे मोग कोन्नाय आनी आन्सर सांगाय म्हाका कितली जाण म्हणटा आत्मा म्हणून 1 2 3 4 5 आनी ती जिती हाय हे सगळी मेलाय तीच जिती हाय आनी देव खरेंच तुका हात लायतलो आयच्या दिसा हालेलुया देवाचें उतर म्हणटा पयले देवाचें उतर आयकयात आनी मागीर सगळे रेस्ट and it will be the best unless you fall hallelujah praise the lord देवाक आमचो आत्मो जायो आमकां देवाक नाका आपणाचेर भावार ठेवपाक कुडी रुपान पूण देवाक जाय भावार ठेवपाक आपणाचेर आत्म्यान आत्मो कितें सोदता देवाक सोदता देव कितें सोदता आत्मो सोदता भावाक कितें सोदता आत्मो सोदता हालेलुया जेजू ख्रिस्त खूद एक भावात जावन आसलेलो हालेलुया जेन्ना जेजू पेकोडी दितालो
ताणे म्हणून ताणे एकूच म्हणले तू भावार्था तुका पेकोवणी मेळटा म्हणून विचारले न्ही सगळ्या जेन्ना पेकोवणी दिता तेन्ना विचारले तेणे तू भावार्थ दवरता तुका पेकोवणी मेळटा म्हणून होय पूण देवाक कितें जाय आशिल्लें जेजू क्रिस्ताक जी कोण आत्म्यांतल्या भावार्थ सोदतात ताकाच पेकोवणी मेळटली हालेलुया जी कोण आत्म्यांतल्या भावार्थ सोदतात ताकाच पेकोवणी मेळटली हेर सगळी फ्लायट हालेलुया नोवाच्या टायमार कितें जाल्लें ओके जेजू क्रिस्त नवे करारांत दोन कमांडमेंट सांगता पाळपाक जाय म्हणून स्पेशल टू कमांडमेंट्स बेगीन म्हाका टाइम ना कोण सांगपाक शकता Yeah? Love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your soul, and love your neighbor as you love yourself. And one more commandment was there. One more. आणि एक सोया तुगे भावात सोया आयची दिसता भावात न्ही भाव भयणीन होमत उतरांतल्यान येता जेन्ना तूं उतर सोदता न्ही ठाण येता न्ही देव तुका दाखयताच हालेलुया म्हाका कोणें सांगू ना बायबल वाच म्हणून जेन्ना म्हाका जाय आसली इच्छा आसलेली देवा म्हाका न्ही कॉमन स्टोरीज नाका म्हाका स्टोरीज कॉमन नाका म्हाका जाय आत्म्यांतल्या स्टोरीज म्हणजे आत्म्यांतले सिक्रेट्स जे तुवें इतली वर्सां गुपीत दवरल्या त्यो जायो कित्याक गुपीत सिक्रेट न्ही फकत देव कोणाक दाखयता जो ताका खरो सोदता न्ही ताकाच दाखयता नाजाल्यार कोणाच्यान म्हणपाक जाता बाबा दोर विश्वासी राव गो बायला विश्वासी असते भुरगीं आवय विश्वासी असते कॉमन थिंग पण देव थोड्यांकूच सांगता आयच्या दिसा भाव भयणीन खरेंच म्हणटा खरेंच काळजांतल्या आत्म्यांतल्यान म्हणटा देवाचो एक पर्पस आसा तुमच्या जिवितान आत्म्यांतल्यान देव तुमकां सोदता हालेलुया आत्म्यांतल्यान देव तुमकां सोदता आत्म्यांतल्यान तुमकां देव सोदता आयज हालेलुया देव आयच्या दिसाक तुमकां आत्म्यांतल्यान सोदता वसात भितर वसात तोच भावाक दवरात जे जेजू क्रिस्तान भावाक दवरलेलो जेजू क्रिस्तान भावाक दवरलो म्हूण बापान ताका बरो राजवट दिलो जरी तर आमी जेजू क्रिस्ताक बरो भावाक दवरलो जाल्यार जेन्ना जेजू क्रिस्त येतलो संवसारान आमकां व्हरपाक तेन्ना देव आमकां बरोसो बरो इनाम दितलो हालेलुया कुडीचो भावाक दिवचो ना कुडीची पेकोळी दिवचो ना पूण आत्म्यांतलो भावाक सेव दितलो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड जे मनशाच्या दिवपाक शकना त्यो त्या दिसाक आमकां दितलो थोडी जी कोण भावार्थान आत्म्यांतल्यान भावार्थान जेजूक मानता आनी सोदतात आनी खरेंच मानता की तोच वाट जिवीत आनी सोद जावन आसा तांकांच देव व्हरतलो आनी तीच मनशी देवाक पळयतली हालेलुया देवाची महिमा पळयतली तीच मनशी खुशाल आसतली देव तूं केन्ना येता देवा तूं केन्ना येता जेन्ना देव येतलो ती खुशालकाय तुमच्या जिविताक चकचकतली तो भावाक आत्म्यांतलो भावाक तुका जिवीत करतलो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड तो भावाक वो कुडीचो भावाक न्ही भाव भयणींनी आयज आमकां पेकोडी कित्याक मेळटा सिस्टर प्लीज उदक घाल तोंडात प्लीज घाल आयज आमकां पेकोडी कित्याक मेळटा देवाक जाय आमी भावार्थान देव चॅक करता कसलो म्हूण भावार्थ तुका आसा कुडीचो भावार्थ काय आत्म्याचो भावार्थ जो कोण आत्म्याचो भावार्थ विश्वासून ठेवता तोच साल्वार जातलो आनी ताका salvation eternity मेळटलो कित्याक देव आमचो जेजू क्रिस्त जिवीत जावन आसा आनी ताकाच जिवीत मेळटलें हालेलुया जो कोण भावार्थान पेकोडी सोदना पूण
हे कोणी मेळ्ळ्या म्हणून चिंतनाका देवान तुका हात लायला म्हणून देवांनी हांव सांगता देवा तुका वयल्यावर हात लायला जी कोण देवाक तुम्ही स्पेशली टीम मेंबर्स जी कोणे बॅप्टिझम घेतला न्ही हांव तांचे कडेन उलयता दुसरे दोन भाग आहाय ना जे कोणे जिवीत दिला आणि कोणे दिवना ते जिवीत न्ही आजूनच दूध पिता हालेलुया आणि कोणे जिवीत दिला न्ही ती सॉलिड फूड खाता सॉलिड फूड म्हणजे रवो तिजान ते खाता आणि जिवीत कोण सोदता न्ही त्या जेजू वांगडा बापा वांगडा न्ही बरें जेवण जेवतली हालेलुया तुमच्या जिविताक आसा तुमकां कसलें जेवण जाय तें दूध पिवन मरात सांगता खरेंच दूध जाय दूधच पिवन मरात सॉलिड फूड जाय सॉलिड फूड विश्वासान तूं घेवता तुका बरें जेवण मेळटलें म्हणून मेल्याक कोता घेता कित्याक ह्या संवसारात सगळी मोडची आसा कित्याक ह्या संवसारांतलो एकलो जिवंत जावन येतो आनी आसा आनी सदांकाळ आसतलो तोच जेजू ख्रिस्त तुमकां इटर्निटी दितलो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Did you accept Jesus as a miracle of the world? किती जणांनी जेजू एक्सेप्ट केला तो मिलाग्रेचो देव म्हणून किती तू बरं मग टाइम ना फास्ट करता एस इज हांव लायक खूंय फंक्शनां वयता कोणाय बड्ड्या वयता कोण म्हाका रावतेचो म्हणजे गो रावत म्हाका हालेलुया तेकाय जाय देवाचें उतर पिवपाक आनी तुमचें जिवीत सारकें करपाक आनी पवित्र आत्मा तुमकां बोलपाक हालेलुया कितले जाणांनी Did you accept Jesus as a miracle of the world? तुवें एक्सेप्ट केला तो बेकुणेचो देव म्हणून आतांय काउंट करता मातशे हात वयर काढा आतां ही चाबूक पडली स्वता जिविताची आनी हेची आनी बाटार चाबूक पडली आतां चाबीक चया कोणा जाय पण जाय तो न्ही हात वयर करता कित्याक ते मनशाक जाय आपूण बदलोवपाक हालेलुया खूंय रे एक्सेप्ट केला कोणे एक्सेप्ट केला तो हो देव म्हणून मिलाग्रेचो देव हात वयर बेगीन फास्ट 1 2 3 10 मिनिट्स जायन पडे 10 मिनिट्सांनी जबा फिनिश 1 2 3 4 5 6 हांवें पयलेंच म्हणलां म्हजे कडेन फ्रेंडली रावात हांव एक फ्रेंड तुमचे हांव एक सिस्टर न्ही हांव एक फ्रेंड कित्याक देवाचें उतर म्हणटा जे कोण देवा वांगडा भोंवता ती एकामेकाची फ्रेंड्स आशिल्ली तेंचो ग्रूप वेगळो आसलेलो आनी संवसाराचो ग्रूप वेगळो आशिल्लो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड कोण एक्सेप्ट केला Yes. सारकें तो मिलाग्रेचो देव म्हूण संवसाराचो पूण म्हाका दिसता लायक आत्म्यांतल्यान तो संवसारान मिलाग्रेचो देव पूण हुंय देवाचे राजवटीन कोण तो हिसकी तेका तुवें हे म्हूण मिलाग्रेचो म्हूण मानना तुवें थंय म्हणटा की तो बापाचो एकूच पुत तो स्वत जावन जिविताचो वाट जावन आसा तेजे कोणेच वाट आसा तेजे कोणें सगळें आसा आनी तोच जजमेंट करतलो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड 1 John 4:6 पण आमी जेजूचे साक्षीदार देवाचे जी कोण देवाक वळखतात ती आमचे आयकून घेतात जी कोण देवाची न्हय ती आमकां कान दिना हाचेच वरवीं कोणाचो संदेश स्वताचो आनी कोणाचो फटकिरो तो आमी वळखूंक शकता हालेलुया मस्का कितली जाणां मस्का पाव खायला रेतिरांनी मस्का पाव मेळटा जे स्वताचे उतर जी कोण दिता न्ही थंय न्ही कोडू मेळटा आनी जी कोण कोडू खावपाक सोदता न्ही तांचें जिवीत न्ही बरें आसता हालेलुया कोडू वखद पिल्यार कितें जाता जिवा बरें न्ही सदां बरें पिल्यार बरें न्ही मातशें हांसपाक जाय हालेलुया देवाचें उतर म्हणटा पूण आमी जेजूचे साक्षीदार कोण साक्षीदार
जी कोण विश्वास खरेंच भावार दवरता आत्म्यांतल्यान भावार दवरता की जेजू सो जिवीत वाड आनी तो येतलो म्हूण संवसारान आमकां बोलपाक जी कोण देवाक वळखतात ती आमचे आयकून घेतात जी कोण देवाची न्हय ती आमकां खान हालेलुया जी कोण देवाक वळखता ती आमचे आयकून घेतात हालेलुया 1 2 3 4 5 6 born again can you raise your hands how many of you are there 24 जण आजपासून जी कोण देवाक आयकता आणि देवाचे उतर आयकता ती कितें जावन आसा साक्षीदार जावन आसा दोन भाशेचे साक्षीदार आसा दोन भाशेचे साक्षीदार असता एक कोण जिवीत दिवपाक सोदता आणि एक फकत देवा कडेन घेवपाकूच सोदता कितें घेवपाक सोदता देवा तूं मिलाग्रेचो देव न्ही तूं देव जाल्यार म्हाका दाखय हें दी तें दी तें दी चोरान तशें म्हणलें दोन चोरान कितें म्हणलें दोनी चोरांक खबर आसलेलें सारकें कितें म्हूण ओ बापाचो पूत म्हणून एकले चोरान कितें म्हणलें तूं खरो बापाचो पूत जाल्यार आपणाक सोडून दी आपणाक सुटका दी दुसऱ्यान कितें म्हणलें तूं बापाचो देव म्हजो उगडास काड कितें म्हणलें म्हजो उगडास काड हालेलुया ताणें म्हणलें न्ही म्हजो उगडास काड देवान कोणाचो भावाक पयलो मिलाग्रेक पयलो काय जो आत्म्याक सोदता तेका पयलो जेन्ना जेजू मेलो तेन्ना जी मेलोली आहा ती जिवी जाली सजमले आसा न्ही बायबलान ना म्हणची आजून जावना आतां तेपा कितें म्हणला कोण मेलो तो स्वर्गार पावलो तो आजून बाबा कोणा आसा जेजू पयलीं कोण मेलो न्ही ती कोण देवाक खरें जिवीत दिलें खरो आत्मो दिलो भावाताचो आत्मो दिलो न्ही तीच साल्वार जाली ही न्ही आतां तुमी म्हणटाय पळय हें जाल्यार मनीस पावलो संवसाराक आय मीन स्वर्गार पावलो रॉंग आनी जो कोण टिचींग दिता न्ही रॉंग हालेलुया प्रेज द लॉर्ड जोरी तोर मेल उपरांत आमकां लोक म्हणटाय की मेल जाल्यार आमकां स्वर्गार जागा आसतलो स्वर्गार आतां जागा आसल्या जाल्यार देवाक कित्याक येवपाक जाय संवसारान कित्याक मेलो मनशी आजून आहाय न्ही सारकें सजमत हांव कितें म्हणटे हांवें जेन्ना हांव देवाक येवचे पयलीं देवाक लोक सांगता म्हाका आनी लोक सांगताले की तो पावलो स्वर्गार पावलो तेजे भितर वायट गुण आसलेलो तरी पूण तो पावलो स्वर्गार आजू पासून कोण पावना पावलो जाल्यार जेजू गरज नासलेली परतून येवपाक हॅलो जावली गरज आमी मेलचा लोकडी रावता दूख जाता पूण देव कितें म्हणटा ताचे दोळो सोड आनी तुज्या आत्म्याची पर्वा घे तुजो भावाताचो आत्मो चितो कोड ना जाल्यार तो एक खोणान तूं एक खोणान तेजी भितर डिस्टिंग्विश कांयच जावपाना दोनी पाडू आसतले एकू लेवल आसतले देव म्हणटा नवे कर हालेलुया प्रेज द लॉर्ड जेन्ना आदम आनी इवान देवान एडमाक म्हणलेले इवाक म्हणलेले दोन झाडां आसलेली एकूच झाड आसलेले एपलाची आनी सगळी झाडां आसलेली हालेलुया प्रेज द लॉर्ड देवान कितें म्हणले हे फळ खायनाका ते फळ एडमान कितें केलें इवान दोगांयनी कितें केलें तेंचे जाणवायेन देव म्हाका सांगता खायनाका देव सांगलें न्ही आपूण व्हड जातलो हालेलुया तेमी कितें केलें तेंचे जाणवायेन ती ते फळ खायले जोरी तो ताणें ती फळ खायलोली न्ही तांकां देव आनी बेसावान दवरता आशिल्लो हालेलुया आमच्या जिवितांत तेच जावन आसा आमकां न्ही इजी जाय आमकां हार्ड नाका आमकां भावाक न्ही वूड आसा न्ही तेका पॉलिश मारता पळय तसलो जेजू जाय आमकां होथम्यांतलो जेजू नाका जो कोण जिवीत दिवपाक सोदता तो हालेलुया जेजूक डिझायर आसा आमकां बरें जिवीत दिवपाक हालेलुया आमच्या भुरग्यांक आमी बरें दिवचे ना पाट दितली मारोगांनी सुद्दां दितली तशें देवाकूच जाय आमकां बरें दिवपाक देव रावता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड
जी कोण देवाची न्हय ती आमकां कान दिनात. इतली वर्सां जेन्ना मिनिस्ट्री जॉइन केल्ले आतां कितली 4 वर्सां जाली सेम लोक दिसता म्हाका. थोडो लोक सेम दिसता. आजून जिवीत बदलूना. दिवपाक सोदना जेजूक, फकत घेवपाक सोदता. परमिशन गेल ना ब्रदरा गेले, सॉरी टू से, पूण देव सांगता म्हाका आयच्या दिसाक सांग म्हणून. हालेलुया. कितें सांग म्हूण? इतली वर्सां जसो तूं देवाक मिलाप सोदपाक वयतालो तसो देव इतली वर्सां तुका रावता आपणावूंक. हालेलुया. तुजो भावार्थ फकत इतली वर्सां कसलो भावार्थ जावन आसलेलो? घेवपाचो. देव म्हणटा देव रावता तुमचो भावार्थ दिवपाचो. कितें दिवपाचो? जिवीत दिवपाचो. हालेलुया. देवाचें उतर म्हणटा जी निमणी आसा पयली आसतली. हालेलुया. तुम्ही रावपाक जाय भावा भयणीनो. हालेलुया. तुमच्या जिवितांत तुम्ही पळोवपाक जाय तुमकां आत्म्यांतलें जिवीत जाय काय आत्म्यांतलें जिवीत जाय, आत्म्यांतलें भावार्थ जाय काय वोटींग जाय? 2 दिसाचो भावार्थ जाय काय 2 दिसाचें जिवीत जाय ते? हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. इजिप्त टू इस्रायल वयतना त्यांचो भावार्थ 2 आसलेलो. तांकां कुडीचो आसलेलो आनी आत्म्याचो नासलेलो. जी कोण आत्म्याचो भावार्थ सोडटाली म्हणटा देवा हांव विश्वासता हे संवसारांत तूं देव जावन आसा, तूं प्लॅन करता. कितें एक्सक्यूजीस कितें जाता जाल्यार तूं तयार करतलो. हांव जाणा, हांव विश्वासता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हाचीच वरवीं कोणाचो संदेश स्वताचो आनी कोणाचो फटकिरो तो आमी वळखूंक शकता. हालेलुया. देवान तो आत्मो दिला, पवित्र आत्मो दिला. जेन्ना जेजू क्रिस्त क्रुसार मेलो आनी जिवीत जालो तेणे प्रॉमिस दिल्ली की तो शाराकी दाखयलो. एक एकल्याच्या जिवितांत तो शाराकी आसा. तो दाखयता. दाखयना म्हणना. कोण इनोसंट ना तो दाखयना म्हणना. तो दाखयता. हालेलुया. कितें बरें कितें वायट तें दाखयता न्ही. हालेलुया. म्हज्या जिवितांत जे पातक आसा म्हाका खबर आसा. ताच्या जिवितांत ते कितें पातक करता ताका खबर आसा. ताच्या जिवितांत ताका कितें पातक आसा ताका खबर आसा. हेचे जिवितांत कितें पातक आसा ताका खबर आसा. कित्याक ते पवित्र आत्म्यान देवान धाडलेलो आसा पळोवपाक, टेस्ट करपाक कोण आपणाच्या फाटल्यान येतलो आनी कोण आपणाच्या फाटल्यान येवचो ना. हालेलुया. सजवत हांव कितें म्हणटा ते स्टार्टींग मातशें सजवना. कित्याक समज स्टार्टींग न्ही बरें मातशें ट्विस्ट करपाक स्टोरी पडटा. कित्याक जेन्ना स्टोरी ट्विस्ट करता न्ही एक पिक्चर आसता. थिएटरांत कितली जाण पिक्चरां गेला? पयलीं तूं मॉरल दाखयतली. पयलीं मॉरल दाखोवपाक तुका लास्टा मॉरल दाखयतली. सगळें काबार जाय न्ही तेन्ना कुशलकाय येता. तशें जेजू आमच्या जिवितांत एक मॉरल जावन आसा. पयलें दूख आसता मागीर देव आमकां सूख दिवचो येवचो आसा. तुमी तयार आसा? म्हजो प्रश्न. तुमी तयार आसा वाट जिविताचे आनी स्वताचे वाटेन येवपाक? हालेलुया. तो भावार्थ तुमकां आसा काय तुमचो भावार्थ जावन आसा? आपणा मिलाग्रे जाय पूण आत्म्याचे भावार्थ आमकां नाका. मिलाग्रेचो भावार्थ जायो काय आत्म्याचो भावार्थ जायो? आत्म्याचो भावार्थ जायो. आयज हे संवसारांत जायते प्रिचर दिता भावार्थ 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 भावार्थ. मनीस बदलना तरी म्हणटा मनशाक भावार्थ मेळटा. कसलो भावार्थ मेळटा? घुडी रुपाचो भावार्थ मेळटा. जो कोण देवाच्या उतरांतल्यान भावार्थ दिता ताका इटर्निटी साल्वायचा मेळटा. हालेलुया. सारकें. म्हाकाय बी सांगलेलें एक दिसा हॉलाक गेल्ली. हांव गेल्लें हॉलाक. म्हाका म्हणपाक लागलो तूं विजन येतलें. हॅप्पी जालें त्या वेळार. पळय रे बाबा विजना पयलीं न्ही देवाचें उतर म्हज्या जिविता पयलें येयलें. सजवलें. म्हज्या जिवितांत देवाचें उतर पयलें येयलें आनी मागीर ती विस्मिता. आय डोंट बिलीव इट अनलेस एंड अंटील आय एम रेडी टू बिलीव इट. हालेलुया. कशें बिलीव करतलें हांव? जेन्ना हांव भावार्थान आत्म्यांतल्यान रावतलें तेन्ना बिलीव करतलें. हालेलुया. म्हजो आत्मो सारको ना आनी कुडी रुपना. जेजू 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 मुय आसा रे जेजू. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. जायते जाणांनी स्वत खबर आहा जेन्ना आमी सांगता न्ही तांकां आयकपा नाका. तांकां पोतपोतू करपाकूच जाय मिस्टेक ती.
कोण ना आला ती मिस्टेकनी VIP एंट्री तांकां मेळना ब्रदरांनी मुगे लायफाक एंट्री मेळना समजले ही VIP एंट्री अटेंशन दिना न्ही पयले अटेंशन देवाक दिवपाक वसात ब्रदरांनी म्हाकानी हांव 2 दीस आयकतले न्ही तिसरे दिसांनी आउट म्हणटले सोंसतले न्ही आउट म्हणटले कित्याक म्हाका जाय आत्मो सर्वात पयलो जावपाक खूब इम्पॉर्टंट न्ही कूड म्हाका कितल्यो मेळटा आसोन खेळपाक कितल्यो मेळटा पूण म्हाका आत्मो जायो जेजू क्रिस्ता आत्मोच गायो हालेलुया प्रेज देवाचो उतर म्हणटा आपणाक सोद आपूण तुका मेवतलो कुडी रुपार देवाक म्हणल्यार सोद म्हणून आत्म्यांतल्यान म्हणटा आयच्या दिसाक सोदात वसात हालेलुया प्रेज द लॉर्ड Romans 4:20-21 देवाची पासावणी मुखार दुबावून तो पाटी फुडें सरलो ना पण भावार्थांतली ताणें घोटाय घेतली आनी देवाक वाखाणणी दिली तर आपणें वासायला तितले शांती पावोवंक देवाक बोदली आसा म्हूण ताका पूर्ण खात्री आसली हालेलुया कोणाक खात्री आशिल्ली चोया हांगा बाबा चोया तें गेलो आतां हांव चोयत सगल्यांनी बाबात लास्ट बस न्ही सगल्यांनी बाबात चोयता कोणा म्हणलें कोणाक खात्री आहा देवाचे पासावणी मुखार दुबावून तो पाटी फुडें सरलो तो कोण तो कोण तो कोण आ आ मातशी बायबल चोयाय हिंग स्क्रीन न्ही कोण बायबल हांगा तेंक चोवपाई बायबल आसा बायबला चोयाय गो बाये भयणीनो तो कोण तो कोण तो कोण बेगीन बेगीन फास्ट आ बेगीन बेगीन कोण आ म्हणटा कोण जेजू म्हणटा बेगीन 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 तो कोण तो जावन आसा एब्राहम कितलो ओगोद तुमकां हालेलुया कोणाक देवान बेसांव दिले एब्राहमाक दिले न्ही तो फाटी सरलो हालेलुया कितल्या वर्साची ताका दिले प्रोफेसी कितल्या वर्साची दिली आ देवान ताका प्रोफेसी दिली कितल्या वर्सांनी घोळगी 25 इयर्सान आयच्या दिसाक हांव उलोवपाक सोदता हालेलुया जे ब्रदरान प्रोफेसी दिल्ली आसा देवाचे उद्देशी प्रोफेसी दिल्ली आसा जातले इतकी वर्सां जावना तांकां हांव सांगपाक सोदता देव तुमकां रावता हालेलुया देवाक तो भावात जाय आत्म्याचो भावात जाय हालेलुया कसलो भावात जाय देवाक आत्म्याचो भावात जाय हालेलुया अब्राहमाक देवान कितें दिलें बेसांव दिलें बेसांव बिकॉज नाव ही इज कॉल्ड फादर अब्राहम बापूय म्हूण ताका देवान एक नाव दिलें कसलो संवसारीचो बापूय हालेलुया प्रेज द लॉर्ड एब्राहमान केन्ना फाटी सरूं ना एब्राहम ताका विश्वास आसलो ताका खात्री आसलोली देवान केला करतलो आनी देवान आपणा प्रॉमिस दिला देव केन्ना आपणाचे प्रॉमिस तोडना तूं डावट दवरता जाल्यार न्ही देव प्रॉमिस केन्ना जातलें केन्ना जायना जातलें देव न्ही डिले करतलो दिवपाक तुका डिले करतलो कित्याक तुका भावार्थ ना देवाचेर तुका देवाचे प्रॉमिसाचेर भावार्थ ना हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आयज सोनूजी म्हाका फोन करता न्ही प्लीज म्हाका म्हणनाकाय सिस्टर ब्रादरान सांगलो न्ही काम जालो ना अजून जालो ना हांव देवाको मागतलें जायना जाल्यार पुरो म्हणून खोरें मागतलें आनी देव म्हणटा तूं कितें माग आपूण आयकतो म्हणटा जी आपणे भुरगीं कितें मागताय न्ही आयकतो म्हणटा खरें आनी देव आयकता म्हूण हांव जाणा म्हगे मागणी आयज कोण म्हणटाय न्ही हांव सांगताय देवा प्लीज तेगे मागणी आयकनाका प्लीज कित्याक न्ही देवा न्ही ही न्ही भुरगीं तुजी न्ही ही न्ही सोयतानागे भुरगीं कित्याक न्ही ती सोयताना चोड म्हणटाय सोयताना आपयताय ती यो सोयताना यो म्हाका तुजे भावात आहा यो देवाचेर हांव डावट दवरता तूं मगे काम करतलो न्ही दुसरे तागडे गेले जाल्यार हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आयज करूं आत्म्यांतल्यान वसात हालेलुया प्रेज द लॉर्ड
म्हजी एक लास्ट वर्स आसा रेव्हलेशन 22 वर्स 20 हे हांवें मुद्दम करूं ना हालेलुया मुद्दम हांवें टायप करूं ना कित्याक सांग म्हजी टॉपिक जावन नासलेलो भावार्था उद्देशी हालेलुया कोण वाचता सोदता लास्ट वर्स देव तें खेरीत म्हणटा की आपूण येवचो आसा तुमचो ओकोल तुमचो नवरो येवचो आसा तुका व्हरपाक आमकां वचो येवपाक आसा जेजू क्रिस्त आनी जशें आवय जेन्ना ती चोन दिता आनी आवयक सारकी त्रास जाता भुरगे डिलिव्हरी जावपा तसो म्हणटा जेजूचो राग सारको कुट खरखता आनी तो संवसाराचो नाश करता आनी जी कोण आत्म्यातल्यान ताका भावार्थ घेवन आसतली देवा तूं यो हांव पातकी देवा तूं यो मानून घेता तूं एकूच देव वाट जिवीत सोद म्हणून दीस सालवार जातली तूं आत्म्यातल्यान भावार्थ घेवता देवा हांव पातकी म्हणून आनी रावता तीच तुमी म्हणटली आमेन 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 तुम्ही तयार आसात जी कोण तयार आसा आत्म्यातल्यान भावार्थ घेवपाक तीच आमेन करा आमेन प्रेज गॉड